दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरां दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दां दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवाचे उतर आमी आयकूंक वेता आसतना पवित्र आत्म्याक आमचेर देवोन ये आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन दैवीक कुरपेन नेटोवन सोलोवन व्हर म्हणून आमी प्रत्येक जावन मागया. ह्या गिता मुखांतर ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान म्हज्या मोग म्हाका शिकय ओत म्हजेर दैवीक सकत ओत म्हजेर मोग पवित्र. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान म्हज्या मोग म्हाका शिकय ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान म्हज्या मोग म्हाका शिकय ओत म्हजेर दैवीक सकत ओत म्हजेर मोग पवित्र ओत म्हजेर दैवीक सकत ओत म्हजेर मोग पवित्र ये पवित्र आत्म्या ये तूं मोनान म्हज्या शांती वाटून दाखय ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान म्हज्या शांती वाटून दाखय ओत आमचेर शांती तुजी ओत आमचेर भक्ती तुजी ओत आमचेर शांती तुजी ओत आमचेर भक्ती तुजी ये पवित्र आत्म्या ये तूं जिणयेन म्हज्या मुक्ती वाटून दाखय ये पवित्र आत्म्या ये तूं जिणयेन म्हज्या मुक्ती वाटून दाखय
दाखय म्हाका सर्गीची वाट फावय म्हाका सर्गारासाक दाखय म्हाका सर्गीची वाट फावय म्हाका सर्गारासाक येसताच्या आत्म्या उजवाडाच्या आत्म्या शांतीच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या आमचे देवोन ये तुझ्या दैवीक परजळाने आमच्या मोतीचो काळजाचो काळोख तूं काड आमची काळजां जेजूच्या मोगान पेटय सदाच्या वाटेन आमी सदांच सोमकोंक तुझे दैवीक सकत आमकां लाभय सा पौलान रोमागरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 वाक्य 11 13 पर्यंत हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो आमचे थारान आमी सत्मानूक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां नेस्या आमचे साल समकन दिसा उजवाडा जियेतल्या जणांक सहजल्लें जावन आसो सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजा कावत कशें नेसा आनी कुडीच्या ओडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या फुडां सोन सोडा क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सा पावलू रोमाघरांक बरयल्ल्या ह्या पत्रांत आमकां सांगता एक विशेष वेळ घडयेक आमी लागीं पावल्या म्हणून विशेष वेळ घडी आनी ह्या वरवीं ह्या विशेष वेळ घडयेंत आमकां हर एकल्यांक तो एक विशेष संदेश दिता आनी तो संदेश जर आमी आतां आयकल्या उतरांत समजूंक प्रयत्न करता आमी हर एकल्यांनी काळोखाच्या संगतेक फाट करून उजवाडांत जियोंक फुडें सरूंक आमी वांजेलांत वाचता साबार जाणां विशान जी जेजूची भेट करतात जेजू थंय तांकां एक संबंद रुता जाता आनी हर एक व्यक्ती जो जेजूक भेटता जेजू थंय ताचें एनकावंटर म्हणटा आमी इंग्लिशान भास म्हणजे जेजू थंय जेजूक मेळोवन जेजू थंय एक संबंद थंयसर आराम जाता आसतना 3 विशेष संगती थंयसर त्या व्यक्ती थंय घडटात हर एक व्यक्ती तें पळोवंक जाल्यार जावं ते जेजूचे आपोस्तल जावं ते हेर जेजूक
च्या परगडचिने वेळा जेजूक भेटयल्ली ह्या जिवन जेजूक उपरांत भेटयल्ली कोणूय ती जावं जाताच्या जिणेंत आमी पळोवं जाल्यार हे 3 विशेश संगती आमकां दिसतात. पयलें जावन आसा त्या व्यक्तीची ती आयडेंटिटी म्हणटा आमी कोंकणीन सांगचें जाल्यार अस्मिताय एक नवी जाता. अस्मिताय नवी जाता. आयडेंटिटी त्या व्यक्ती एक नवेंपण घेता. दुसरें त्या व्यक्तीचे डायरेक्शन जिणेची दिशा बदलता. आनी तिसरें त्या व्यक्तीचो दिसठाव इंग्लिशान सांगचें जाल्यार आउटलूक तें एक नवें जाता. 3 रितींनी विशेषतेचें परिवर्तन एका व्यक्तींतय घडटा. म्हज्या भावनो भयणीनो, जर आमी खरेपणी क्रिस्ताक भेटता आनी सोम्या जेजू क्रिस्तांतय आमचो एक संबंध लागशिल्लो संबंध एक जिवो संबंध आरंभ जाता तर हे 3 संगती आमच्या जिवितांत दिसूंक जाय. पयलें जावन आसा एक नवी आयडेंटिटी नवी अस्मिताय. नवी अस्मिताय म्हळ्यार कितें? हांव कोण म्हूण जर हांव एक सवाल म्हाका विचारता म्हाका साबार जापी मेळटात. जावंक पुरो हांव म्हज्या ह्या गांवांतून आयिल्लो या हांसो तासो पूत या धू म्हूण हांव सांगूंक पुरो हांव कोण म्हणटाना. हांव एक देवाची रचना अशें जनरल हांव जाप दिवंक पुरो. म्हजी आयडेंटिटी म्हजी अस्मिताय क्रिस्ता जेजूक भेटता आसतना एक नवें रूप घेता. म्हळ्यार क्रिस्ता थंय हांव कोण जावन आसा. ही एक नवी आयडेंटिटीचें भोगाप म्हजे थंय येवचें भोव गरजेचें मोगाच्या भावा भयणीनो. जर तर आमी सा पावलाच्या जिणें नदर घालूं जाल्यार पावलू एक जुदेव आसलो आनी जुदेव धर्मा खातीर कितेंय करूंक तयार आसलो झुजतालो तो. आनी ह्या वरवीं क्रिस्ती भावार्थ स्विकार केल्ल्यांक तो दग दितालो आपल्या जुदेव धर्माच्या त्या मोगान. आनी जेजूक तो भेटिल्ल्या उपरांत जेजू ते लागशिल्ल्यान ताचो संबंद आराम जाता आसतना तस्सू सावलू पावल जाता आसतना म्हाका आमी पळयता एक विशेष नवी आयडेंटिटी तो जोडटा. आनी ती आयडेंटिटी कितें गे म्हळ्यार हांव क्रिस्ताचो आपोस्तल. आय एम एन अपोस्टल ऑफ क्रायस्ट. आनी क्रिस्ता खातीर हांव मरोंक तयार आसा. क्रिस्ता खातीर हांव जियेता म्हूण तो समजता. एक नवेंपण. द किल्लर ऑफ क्रिश्चन्स बिकम्स द लवर ऑफ क्रायस्ट. एक नवी आयडेंटिटी ताका मेळटा. तो सान पावल आमकां सांगता ताचो अनुभव कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 5व्या वस्वरान 17व्या वळींत. जो कोण क्रिस्तांतय जियेता तो एक नवी रचना. एक नवी रचना. पोरणे ते सगळें गेलें आनी सगळें नवें जालां. क्रिस्तांतय कोण एकलो जियेता तो एक नवी रचना एक नवे आयडेंटिटी ताचे थंय पळोवंक दिसता. दुसरें मोगाचें भाव भयणीनो हांवें तुमकां सांगलें क्रिस्ता थंय लागशिल्लो संबंद जोडटा आसतना जिणये दिशा बदलता. द डायरेक्शन ऑफ लायफ चेंजीस. जिणये दिशा डायरेक्शन म्हणजे म्हज्या जिणयेंत हांव कितें जोडूंक आशेता. खंयच्या संगतीक म्हज्या जिवितांत हांव चड गमान दिता महत्व दिता. हे संगती म्हज्या जिणयेची दिशा कितें म्हूण म्हाका कळीत करतात.
something that I want to accomplish in my life motivates me towards that goal. आनी ह्या वरी म्हाका बाबन सा पावलाच्या जिणेंत आमी पळोवंक जाल्यार तो आपल्या धर्मा खातीर आसलो झुजून आसलो. आपणाचेंच चिंताप ताचें म्हणजे आपूण एक गमालियल तसल्या व्हडल्या शिकोंदराच्या व्हडल्या मेस्त्रीच्या सकल तरबेती जोडलेलो. आपणाचें व्हडपण चिंतून आसलो, घमंड ताचें तें आसलो. आनी तो जेजू क्रिस्ता भेटल्या उपरांत म्हणटा, गलातकारांक बरयल्लें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर दुसरो आवाज दुसऱ्या वळींत, इट इज नो लॉंगर आय हू लिव बट इट इज क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. आतां हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजें तें जियेता. तो म्हणटा रोमांकारांक बरयल्लें पत्र 14:8 वळींत, जर तर आमी जियेताव तर क्रिस्ता खातीर, आमी मरताव तर क्रिस्ता खातीर. जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची क्रिस्ताची जावन आसाव. म्हाका भाव भयणीनो, एक विशेष परिवर्तन थंयसर जिणे दिशा. येदोळ पर्यंत आपणा खातीरच तो जिवन आसलो, आपणाच्याच धर्मा खातीर, आपणाच त्या जन्मांत तो गर्वान बरो जिवन आसलो. ताका लागून हांव न्ही तो गर्व, हांव म्हणलें चिंताप, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें तें चिंताप. तो म्हणटा हांवें सोम्याच्या खुर्साक तें खिळायलां आनी आतां क्रिस्त म्हजे खातीर म्हजें तें जियेता आनी हांव क्रिस्ता खातीर जियेता. तिसरें मोगाचें हांवें तुमकां सांगलें, जो कोण जेजू क्रिस्ताक भेटता, लागशिल्लो संबंद क्रिस्ता थंय जोडटा, ताच्या जिणेच्यो दिश्टाव म्हणजे आउटलूक या विजन तें नवें जाता. दिश्टाव जिणेचो म्हळ्यार ज्या रितीन आमी हो संवसार पळयता. म्हाका भाव भयणीनो, हांगासर हांवें ग्लास घाला, दिश्टीचो ग्लास, आनी हे ग्लासा मुखांतर धवो ग्लास तो आसल्या वरवीं म्हाका आसल्या बरी सकट दिसता. जर हांवें दुसरो कलराचो, काळे घाल्याचो कलराचो या दुसऱ्या कलराचो ग्लास घालो जाल्यार म्हाका कितें खंयच्या कलराचो ग्लास घालता तेचो कलर म्हाका भायर दिसता. हर एक वस्तू त्या रितीन दिसता, आसल्या बरी ती दिसना. आमच्या हर एकल्याच्या मोगाच्या भावा भयणीनो एक दिश्टाव आसा जिणेंत आमी पळयता. आमकां हर एकल्यांक मेळिल्ल्या त्या अनुभवा प्रमाणे, आमच्या जिणेंत आमकां जाल्ल्या अनुभवा ताचेर होंदून आमचो दिश्टाव, तो ग्लास आमी म्हणटा आमचो जिणे अनुभव. पूण जेजू क्रिस्ता थंय आमचो एक एकवट जाता आसतना म्हाका भाव भयणीनो, त्या दिश्टावांत एक नवेंपण येता. आनी तें नवेंपण आमी सोम्याच्या त्या दिश्टीन पळोवंक फुडें सरता. आमच्याच दिश्टीन न्ही पूण सोम्याच्या दिश्टीन. आनी ह्या वरवीं सांग पावलो आमकां सांगता फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 वस्वरांत 5 वळींत, तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें तें मन जावं दी. आपणा क्रिस्ताने सैमान देव तरी खालतलो तसलें मन तुमचें तें आसूं म्हणटा. क्रिस्ता जेजूचें मन, क्रिस्ता जेजूचें तें चिंताप आमचें चिंताप जाता. ज्या रितीन आमी हो संवसार पळयता, ज्या रितीन दुसऱ्या व्यक्तींक आमी पळयता, ज्या रितीन आमकांच आमी पळयता, थंयसर जेजू कसो पळयता, जेजूची दीस त्या वेळा कशी आसा त्या रितीन हांव पळोवंक प्रयत्न करता. हे मोगाचे न्हू 3 विशेश तरेचे बदलावन आमच्या जिवितान घडता. सोम्या जेजूक आमी भेटिल्ल्या वेळार, सोम्या जेजूक थंय आमचो संबंद लागशिल्लो आसल्या वेळार. आनी ह्या वरवीं फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो आमकां 3 वस्परांत सांगता, हो ताचो वर्तो अनुभव सोम्या जेजू थंय ताणें जोडलेलो, तो अनुभव तो वांटून घेवन म्हणटा. 3 वस्परांत 7 वळींत आमी वाचलें जाल्यार सांग पावलान फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 3 वस्वर 7 वळींत
सांबाळ थंयसर म्हणटा आदी म्हाका फायद्याचें म्हणून हांवें चिंतिल्लें सगळें आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां. हांवें कितें फायद्याचें म्हूण लेखिल्लें तें आतां लुकसाण म्हूण हांवें लेखलां. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पासत सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखलां. पळय म्हाका न्हू मस्तू नश्ट ताका भोगोंक जाय पडल्यो. मस्त ताची दगदवणी सांपावलाक आयली ताच्या मिसावांत आनी हें सक्कड तो म्हणटा कोयर म्हूण हांव लेखलां. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय, ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय म्हूण म्हजो एकच शेवट, म्हज्या जिणेचो एकच शेवट जावन आसा. क्रिस्त म्हाका मेळा जाय, ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय आनी हो एकच म्हज्या जिणेचो शेवट जावन आसा. म्हज्या भावन भयणीनो, आज तो सांपावलो आमकां आतां आमी आयकलां देवाच्या उतरांत उलो दिता 13व्या आवास्वरान रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत आमी काळोखाच्या संगतेक फाट करून उजवाडांत जियोंक. एका पुरबायेचें गीत तुमी आयकलां जावंक पुरो, पद मस्त आदलें तें. रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं, रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं, वात जळय तूं भावा मोत उजवाडाय तूं, वात जळय तूं भावा मोत उजवाडाय तूं, रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं. वय मगाच्या भावना भयणीनो, ती वात सदांच पेटलेली आसा जाय. सोम्याच्या त्या मोगाची वात आमचे थंय सदांच केदाळा पेटलेली आसा. जिवी आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, ते एक विशेष क्रिस्ती जिविताचो अनुभव जावन आसा. आनी तस जाल्यार त्या जिविताक आज सांपावलो आमकां आपयता. तो म्हणटा उजवाडाची झुजां कावांच्या आमी नेशया. उजवाडाची झुजां कावांच्या आमी नेशया. सबार काळोखाची संगती ह्या संवसारांत आमकां दोसतात. सबार काळोखाची संगती आमकां आवरण करता आसतना सोम्याच्या त्या उजवाडांत आमी रावूंक बळवूंक जाय. सोम्या जेजूक खरेपणी आमी साक्षी जाय. आनी तातूंत तो म्हणटा आमचे साल समकन दिसा उजवाडा जियेतल्या जनांक सहजल्लें जावन आसूं दी म्हणटा. दिसा उजवाडा सहजल्लें जावन आसूं दी आमची साल समकण. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी विविध तराच्या कश्टाक वळख जाल्ले आसा. विशेश जावन ह्या कोरोना पिडा वरवीं संवसारांत सगळ्यांतल्यान काळोखाची मोडां आमकां दिसतात. सबार जण निराशेन आसात. सबार जण आपल्या जिणेंत देदेस्पर जाल्ले आसात. एक केदाळा पर्यंत अशें आसतलें म्हणल्यार ती अतंत्र परिस्थिती, अनसर्टनिटी आमकां दोसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबारांक आपल्या फुडारा विशयांत कंत कामां सबार जाणांची गेल्लीं आसात. विशेष रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, एका तरेचे दगदवणी समून येत लोक अनुभव करून आसा. आनी ह्या वेळार हे उतर आमकां आमच्या जिणेक प्रेरण जावं. आज आमकां मेळिल्लो संदेश आमकां जिणेक प्रेरण जावन हांव म्हज्या सोम्यातें जियेतां. सोम्या जेजूच्या मोगांत हांव थीर रावतां. सोम्या जेजूक आनी ताचो उजवाड म्हज्या जिविताचे ते झुजां खावाचे जावन हांव स्विकार करतां. कशें किर्तनकार आमकां सांगता, सोमी सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो थारोक, कोणाक हांवें भियोंक जाय. किर्तन 20:07 मोगाचें दाविदाचें किर्तन, अपुर्बायेचें किर्तन तें आमी नियाळ करता आसतना कोणाक हांवें भियोंक जाय. एक व्हडलें फौज म्हज्या मुखार येत जाल्यार हांव भियोंक ना. कित्याक सोम्याचो तो उजवाड तो म्हजे सांगात आसा. सोम्यान म्हाका एक नवें अस्मिताय दिल्या, नवी आयडेंटिटी दिल्या. सोम्याच्या त्या म्हज्या जिणेक एक नवी दिशा दिल्ली जावन आसा ताच्या मोगांत. आनी सोम्यान म्हज्या जिवितांत म्हाका एक नवें दिस्त हांव दिवन तसो म्हाका चलोवन व्हरता. हो जावन दी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ हर एक दिसा
आजच्या दिसा आमी खंगा जावची गरज ना, आमी निराश जावची गरज ना. आमकां हर एकल्यांक सोमी ताच्या उजवाडां चलोन व्हरता म्हणलें सत आमी जाणा जावया. आमचें जिवीत आज आमी ताका भेटोवन दिवया. एकडे बोर आमचे दोळे आमी धांपून आमकां सोम्याक ह्या वेळी समर्पून दिवया. आमची कितें परिस्थिती आसा, आमच्या जिणेंत जावं पुरो सबार कश्ट आसात, जावं पुरो सबार तराच्या वंदोवण्याक काळोखाच्या सक्तेक उडोवंक जाल्ले आसात. कसलीय ती परिस्थिती जावं, सोमी ती जाणा. तुजे हर एक परिस्थिती सोमी जाणा म्हूण समजून घे. ह्या वेळार तुका सोम्या समर्पून दी. सोम्या जेजू, आमचो उजवाड जावन ह्या संवसारीत तूं आयलोय. तुजो उजवाड तूं आमकां निरंतर दिवन आसाय. तुज्या मोगाच्या, सताच्या, कृपेच्या, समाधानाच्या, शांतीच्या उजवाडांत, भावार्थाच्या उजवाडांत, त्या भरवोसाच्या उजवाडांत आमी सदांच चलोवंक सोम्या तूं आमकां आदार दिवन आसाय. आज तुजें उतर आयकल्या तुज्या सर भुरग्यांक सोम्या जेजू तोच उजवाड तूं फोव कर. जिणेन खंगात जाल्यार सोम्या तूं धैर्य दी. काळोखान सस्पोंद आसलेल्या म्हज्या भावा भयणीक सोम्या जेजू दैवीक प्रकाश तांचेर तूं फंकय. हर एका वायटाचेर, वायटाच्या ओंदवणेचेर, संवसाराच्या भुलवण्याचेर जैत व्हरूंक सोम्या जेजू तांकां बळवंत कर. तांच्या जिविताची निराशा सोम्या खऱ्या बरवशान तूं परिवर्तन कर. तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं भर सोम्या. तांचें जिवीत तूं नंदन कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. दैविक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुजो सोमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान, दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दान. दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुजो सोमिया